name it is, the name of Jesus Christ, my God. What a beautiful name it is, nothing compares to this. What a beautiful name it is, the name of Jesus. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a beautiful name it is. Nothing compares with it. What a beautiful name it is. The name of Jesus. भो पवित्र संस्कारान आमचे पासत हाजीर जाल्लो जेजू भो पवित्र नांव, भो सोबीत नांव, सगलो मान सगली महिमा ताकाच फावो. He alone deserves all glory, all adoration. जेजू जिव्या देवाचो पूत, संसार सरोपर्यंत हांव तुमच्या संगता आसा. वच जेजू ह्या वेळार ह्या भोव पवित्र संस्कारान तुजे पासत आनी म्हजे पासत हाजीर जाला. खरो जिवो देव भोव पवित्र संस्कारान हाजीर जाला. सगल्या मनान, सगल्या काळजान, सगल्या बळान, सगले सक्तीन, सगलो विस्वास धरून खोल भावार्थान आमची मान बागावन भोव पवित्र संस्कारांत आसलेल्या जेजू परनिपाट आनी नमस्कार आमी करूया. We adore you, lay our lives before you. How we love you, Jesus. We adore you, lay our lives before you. How we love you. Father, we adore you. Father, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. Yes, Father, we adore you in Jesus.
Father, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. Spirit, we adore you. Spirit, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. Yes, Holy Spirit, we adore you in Jesus. Spirit, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. How we love you. खरो जीव देव, खरो जीव जेजू, ह्या वेळार तुजे मुखार खूब पवित्र संस्कारांत आसा. ताका पळय. Look at Jesus. Touch him, feel him. He is your Lord. Some Deus, some Jesus. भोव पवित्र संस्कारांत हाजीर जावन आमची काळजां वळखता. आमचेर आपली नदर घालता. आमकां तो आयकता. सोमी देव तो, सर्व पदवेदार देव तो, भोव कनवाळो, भोव काकृतीचो देव तो. ताचेर जो कोण नदर घालता ताका उजवाड मेळटा. जेजूक पळय आनी हो उजवाड भोग तुजे भितर. Let there be light within you. तोच सोमी, तोच देव, तोच आमचो गुवळी. बऱ्या चोरवाक तो तुका व्हरता. जरी स्वर्ग भोंवतणी सगलो काळो, जरूय स्वर्ग भोंवतणी सगलें निसणठण, जरूय स्वर्ग भोंवती सगलें रोडणें, ताचो उजवाड तुका घोटाय दिवं. ताच्या हातांत दवर आनी चल. Hold his hand and walk with him. तू है स्वामी, तू चरवा, निगाहे मुझ पे तेरी सदा. तू है स्वामी, तू चरवा,
जहाँ दिव्य स्वर्ग की छाया, वहाँ मुझे तू लिए चला। है स्वामी तू चरवा, निगाह है मुझ पे तेरी सदा। है स्वामी तू चरवा, निगाह है मुझ पे तेरी सदा। जहाँ बहे झरना मीठा, वहाँ मुझे तू ले चला। जहाँ बहे झरना मीठा, वहाँ मुझे तू ले चला। है स्वामी तू चरवा, निगाह है मुझ पे तेरी सदा। है स्वामी तू चरवा, निगाह है मुझ पे तेरी सदा। जहाँ नहीं है डर कोई, वहाँ मुझे तू ले चला। जहाँ नहीं है डर कोई, वहाँ मुझे तू ले चला। है स्वामी तू चरवा, निगाह है मुझ पे तेरी सदा। है स्वामी तू चरवा, निगाह है मुझ पे तेरी सदा। है स्वामी तू चरवा, निगाह है मुझ पे तेरी सदा। है स्वामी तू चरवा, निगाह है मुझ पे तेरी सदा। ह्या आयच्या संवसाराची परिस्थिती जेजू तुज्या पांयाची हांव हाडटा. हो संवसार जो दुखान बुडत आसा, हो संवसार दुनिया तुज्या पांयाची हाडटा. हे पृथ्वीचे घाय दुनिया तुज्या पांयाशी हांव हाडटा. पळे दुनिया, तूच पळे. You have a look at this world, Lord. Look at the wounds of this Mother Earth. Lord, look at the suffering of your people. आयच्या दिसा किरीत भाशेन दुनिया तुज्या पांयाशी आमी हाडटा. ही भुंयकांपेन सगलो कश्टवतलो लोक हजारांनी हजार मरून गेले. टोटल डिवॅस्टेशन. तांची घरां उबी उरोंक ना.
तांच्या मोडलेल्या घराच्या पोंदाक आजून पासून आपलो जीव साल्वार करून रावतात ती मनशां आसा. Suffering, waiting for rescue. तुर्की आणि सिरिया ह्या देशांनी दुनिया ह्या भुंयकांपीन सांपडलेल्या सगळ्या आमच्या बाबा भयणां बरोबर आयज आमी एक जाता. तांकां तुज्या पांयाशी आमी हाडटा दुनिया. सोपून गेल्या तांकां तुज्या गोपान तूं घे म्हूण आमी मागता. बेघर जाल्ल्या मनशांक, घायाळ जाल्ल्या मनशांक तुजोच आसरो फावो जावं दुनिया. तांचे दुखीन एक जावन आमी तांकां तुज्या हातांत घालता. तूं एकलोच दुनिया जाणाय हे सगळे गूट, आमचे पृथ्वीचे गूट, ह्या संवसाराचे गूट, स्वर्गाराजेचे गूट. ह्या वेळार आमी चड एकलो जी बरी आसा, ह्या वेळार ह्या मागण्यांत आमी वांटो घेता तितली ह्या कश्टोतल्या बरोबर एक जावंक सोदता दुनिया. तांचे कश्ट आमकां दाखय, तांचे त्रास आमकां समजूंक फावो कर. तांचे कश्ट तुजे मुखार उबारून आमकां तुजी कथाय दे. So
जेजूस म्हज्या काकलुतीक ह्या वेळार आमी उलो मारता. भोव करून आमचेर मारेकार दीस येतात तेन्ना आमच्यो चुकी, आमचें वायट, आमचें लाचारपण आमच्या दोळ्या मुखार येता. ह्याय वेळार जेन्ना संवसाराच्या चारूय कोनशांनी जायते तरेचें दूख उप्रासलां आनी भोव मोठ्या प्रमाणान जेन्ना आतां हे तुर्की आनी सिरिया देशांनी तशेंच युक्रेन हांगासर जे झुजाचे झाड पडलेले आसा, तुजी काकलुती बगर हेर कितेंच आमकां नाका. तुजी काकलूत दुनिया आमकां फावो कर. ह्या संवसाराक वाटाय, ह्या संवसाराक तुजी काकलूत चाकूंक फावो कर दुनिया. तुजे काकलुतीक आमी उलो मारता. आमचे ताळे ह्या सगळ्या लोकां पासून जांच्यान आयज आपलो ताळो उबारूंक जायना, हो जांचो ताळो तांचे दुखीन तूं आयकताय, तो ताळो दुनिया भोव पवित्र संस्कारा मुखार आमी उबारूंक सोदता. हे तुजे परजेची मागणी आय, हे तुजे परजेचे रडणे आय, हे तुजे परजेचे दूख कोश्ट पडे. सगळ्या ह्या आमच्या कोश्टवतल्या भावा भयणांक दुनिया तुज्या पांयाशी आमी हाडटा. खेरीत भाशेन हो वेळ तुवें आमकां दिला तुजे बरोबर तुज्या सांगाता सारूंक. शांततायेन तुजे मुखार आमी आसा तेन्ना दुनिया ही काकलुतीक उलो मारता. आमची मागणी आहे. ह्या वेळार तुका दिसता त्या प्रमाणे किरीत भाशेन सगळे कोश्ट त्रास ह्या संवसाराचे जेजू मुखार दवरून ताचे काकलुतीक उलो मार. देवाचे काकलुतीक उलो मारून आमची मागणी व्हडल्यान आमी जेजू मुखार दवरुया. भोव पवित्र संस्कारा मुखार आमी आसा. तो खरेपणी आमकां आयकता आनी आमचो ताळो ताच्या कानार गाजता. ह्या वेळार तुजें तोंड उगड. काकलुतीची मागणी ह्या वेळार आमची जेजू मुखार आमी उभारया. मोगाळा जेजू, टर्की आनी सिरिया ह्या गांवांत भुंयकांप जाला तो हांव तुज्या मुखार दवरतां. आनी जीं कोण ह्या भुंयकांपान मरून गेल्यान तांकां सर्गीचें सूख फावो करून मागता. हो भुंयकांप कित्याक जाला, कसो जाला, कोणें केला, आमी कितलेंय विचार केल्यार सोद केल्यार आमकां ताचो जबाब मेळचो ना जेजू. तूं जाणा जेजू हें कित्याक लागून जालां, हें सगळें कित्याक घडलां तें. हुस्को सायब आमी मनशां
आमचे चुकी आमची बातकां आमच्या गुन्या भोगतची हो भुंयकांप जाला आसतना आमच्याय जावन एकल्या जिवितांत जायते भाशेन भुंयकांप जाता जेजू जावं एका कुटुंबान जावं एका मनशाच्या जिवितांत हें कित्याक लागून जाता कशें घडटा कोण करता हाचो जबाब आमकां मेळना जेजू देखून जेजू आयज आमी तुजे सुशी येता तूं जाणा जेजू हें कशें आनी कित्याक घडटा तें तर हो भुंयकांप जो टर्की आनी सिरिया जाला आनी हो जो भुंयकांप आमच्या जन एकल्याच्या जिवितांत वा कुटुंबांत घडटा तो तूं मानून घे जेजू आनी असल्या भुंयकांपांतली आनी असल्या मरणांतली आनी असल्या कश्टांतली तूंच आमकां निवार जेजू तुझे वेगळे कामी पोय तुझ्या रोगांत आमकां भेटून तुझे वेगळे कामी पोय तुझ्या रोगांत आमकां भेटून In another 16 days, it will be 1 year since the war between Ukraine and Russia has been going on. Lives lost, children and women killed, innocent bloodshed. And it is not just affecting these two countries, but the whole world. At this point in time, let us turn to our God. God desires peace on earth and always listens to our prayers. Let us ask the Lord to shower His blessings upon everyone so that there may be peace on this world. Here is a prayer from Saint Clement that asks God to spread His peace and harmony over the entire earth. Come, Lord, let your face shine upon us so that we may peacefully enjoy all good things. May your powerful hand be a roof over our heads, and may your strength preserve us from all wrongdoing. Free us, O Lord, from those who hate us without cause. Give peace and harmony to us and to all the inhabitants of the earth, as you gave them to our fathers who called on you with trust and faith. You alone can give us these gifts. We put our trust in you. Amen. Pagyakamp
तुझ्या वेगळे नाम घालिपूर. तुझ्या रोगाला कापेकूर. तुझे वेगळे नाम घालिपूर. तुझ्या रोगाला कापेकूर. मोगाळा जेजू येद्या वेळार मोगाळा जेजू हांव तुज्या फुड्यान धांवून आयला. मागून मोगाळा जेजू आमच्या भावा भयणां पासत सिरिया आनी टर्की ह्या गांवांनी बापा भुंयकांप जावन वज्जारांचे वज्जार लोक संपला आनी आजून देखून मेजीस आसात आनी सोदीत आसात. चुचुऱ्यांचो बेश्टांचो कसलें मरण फावो जालें काय ताका ताणीं चिंतूंक नासली. मोगाळा जेजू असलो वेळ आमचेर पावत. आयज कितलीं घरां बिल्डिंगां मोडोन गेल्या. आख्खी फामील काबार जाल्या. कितलीं जाणां आवय बापूय भुरगीं बाळां एकामेका पासत आयज रडटात, आयज सोदतात. मोगाळा जेजू कोर ताचे चुचुरे जेजू भोगोस तांकां मोगाळा जेजू तांची दया कर. आयज बापा मोगाळा जेजू आख्ख्या संवसाराक मारेकार दीस आयल्या. कितलो लोक भियोन जिवीत जियेतात. कितले जाण गुंडागिरी दादागिरी करून दुसऱ्यांचो जीव घेतात, विंगास घेतात. मोगाळा जेजू कोर आमचे ताय एक एकल्याचे चुचुरे. ह्या समाजान आमकां जियोंक मोगान शांतीन तूं आमकां बोर एक एकल्याची मोनां उजवाडाय. आयज राशिया हाच्या गांवांत हे गोरस जाले मोगाच्या जेजू हे झूज पेटलेलें आसा. कितलीं बाब भयणां त्या गांवांनी सोंपल्यांत. गोंयदार सोडून गेल्यांत, घरां मोडल्यांत. रावंक जागो ना, आशेतात आपल्याच्या गांवघरा येवन. मोगाळा जेजू हो संवसार तुवें रचलोय न्ही मनशांनी. पूण मोगाळा जेजू आयज मनीस व्हड व्हड पदवी घेवन आसा, आपल्याक जाय ते भाशेन करूंक सोदता. बोगस जेजू आख्ख्या संवसाराचेर तुजो आशिर्वाद घाल. बेसांनी बोल बापा मोगाच्या जेजू एक एकल्याचे काळीज मौन उजवाडाय. कितलीं भाव भयणां
उदको एक जाण हॉस्पिटलांनी कश्ट वतात. कितल्या जाणांक इलाज आयज पासून मेळोंक ना. मोगळा जेजू पिकय तांचे घाय जेजू. नवें जिवीत तांकां फावो कर जेजू. तुजो आशिर्वाद तांचेर घाल जेजू. आनी त्या वेळार तुज्या गोपान तुजे वेंगेन तांकां घे जेजू. आनी सगळ्या या सिरिया ह्या गांवांत टर्की ह्या गांवांत तुजो आशिर्वाद बेसांव घाल मोगाचेर जेजू. आनी आख्ख्या संवसाराक आयज संवसाराक आख्ख्या उजो पेटलेलो आसा. कसली आशेक लागून मोगळा जेजू फकत आस दुडवांची. ह्या दुडवांक लागून जायत्यो नाका जाल्ल्यो वस्तू ह्या संवसाराक घडटात. खूंय म्हूण आमी वेतली मोकळा जेजू. ह्या संवसाराचे निसंटन केलें जाल्यार मोकळा जेजू वखसोणें मागता तुज्या कडेन त्या वेळार जेजू. एक एकल्याची काळजां मनां उजवाडाय आनी सगळ्यांक आमकां तुज्या मोगान शांतीन बोध जेजू. तुझे वेंगेन आमी तुझ्या रोगान आमी तुझे वेंगेन आमी तुझ्या रोगान आमी ह्या वेळार दुनिया तुका आमी उबारता आमच्या सोण एकल्याच्या काळजांतलें दूख गोश्ट त्रास
जेजू तुका उबारता आमी आमच्या खासगी जिविताचे वडवडे. जेजू तुका उबारता आमी आमचे लिपून आसलेली भिरांत, जे भिरांतीक लागून कोश्ट नासतानाय आमी कोश्टवता, त्रास नासतानाय आमी त्रास काडटा. आमचे भितर लिपून आसा तें दुनिया सगळें तुजे मुखार उक्तें जावं दी. तातूंतलें जायतें दुनिया आमकांच समजना. आय डोंट अंडरस्टँड वॉट इट इज. सोदूंक गेल्यारूय मेळना, कांयच कळना. खंयच्या पातकाची खास तुगाई जाबाब ना. देवान म्हाका सोडून दिला गाय दुबाव लागला. म्हज्या जिविताचे कोश्ट भोव करून जेजू जे म्हज्यान कोणाक सांगूंक जायना ते कोश्ट ह्या वेळार तुजे मुखार हांव उक्ते करता. आय ओपन माय सेल्फ लॉर्ड. ते तूं पळय. लूक एट देम. लूक एट इवन वॉट आय कॅनॉट एक्सप्रेस. म्हज्या उतरांनी म्हज्या चिंतनांनी पासून म्हज्यान जें कितें सांगूंक जायना तें पळोवन घे जेजू. दिस इज मी. हो पळय हांव आसा तुजे मुखार, तुज्या पांयाशी सोगल्या विस्वासान. म्हजी भिरांत, म्हजे दुबाव, म्हजेच पासत. All that I think of myself, my worries for myself, my present, my future, म्हज्याच फुडारा पासत, म्हज्या आसण्या पासत, म्हज्या अस्तित्वा पासत जी भिरांत म्हज्या काळजांत निर्माण जाल्या जेजू ती पळय. इट इज रियल फियर. It's not created by anyone, Lord, but the situation in which I am. जे परिस्थितीन हांव आसा ही परिस्थिती ही भिरांत म्हज्या काळजांत निर्माण केल्या जेजू ती पळय. Look at it. तुज्या हातांत घे तरी तुजी भिरांत म्हजेच पासत. कोश्ट, त्रास, मोगाचे, काळजाचे जेजू म्हजेच पासत न्हय पूण म्हज्या मोगाच्या मनशां पासत, म्हजे फामिली पासत, म्हज्या घोराब्या पासत, म्हजे हुस्के, म्हज्या भुरग्यां पासत, म्हज्या पती पासत, पत्नी पासत. Look at them, Lord. They are your children. You have created them. But they are suffering. They are my own. वेगवेगळे तरेन कश्ट वतात जेजू. थोडी म्हजी मोगाची मनशां, थोडीची भलायकी पासत कश्ट वतात. थोडी म्हजी मोगाची मनशां दुनिया आपल्या फुडारा पासत कश्ट वतात. तांचे सगळे हुस्को म्हजो म्हाकाच जायते पावटी दुखार घालता. Look at them, Lord. म्हजी भिरांत दुनिया म्हाका खबर ना तसल्याय वस्तू पासत, हांव वळखना तसल्याय मनशां पासत, हांवें केन्ना पळोवंक ना त्याय घडण्यां पासत कितेंय जाल्यार हांव भियेता. आय एम अफ्रेड, आय एम फ्रायटन्ड, लॉर्ड. आय एम वीक.
I need you, Lord. सगळी भिरांत म्हजेच पासत म्हज्या घरच्या पासत मोगाच्या मनशां पासत ह्या संवसारा पासत आनी हांव नकळो आसतलो ते पासून दुनिया तुज्या हातांत घालता म्हजे हात तुजे मुखार उक्ते करून जे कितें हांव सांगूंक नकळो ते पासून दुनिया तुजे मुखार हांव उक्ते करूंक सोदता I want to open up, Lord, with my hands open before you. Dunia, तुझे विणे नाम दुनिया तुझ्या तुझे वेगे नाम खाली तुझ्या पात्या कामका तुझ्या बेसावान नावून कोकसून आमका नवे जिवीत पात्या कामका तुझ्या बेसावान नावून कोकसून आमका नवे जिवीत तुझे वेगे नाम खाली तुझ्या तुझे वेगे नाम खाली तुझ्या आमकां दुनिया पेकोवणी मेळटा तुज्या उतरान दुनिया आमी सगळ्या वायट विघ्नांतली निवारूंक शकता तुज्याच उतरान मेल्ल्यांक पासून जिवीत मेळटा तुजें उतर दुनिया आमच्या कानार ह्या वेळार सादय तुजें उतर आयकूंक आमी तयार जाले
उलय दुनिया तुजो चाकर आयकता. सांग आमकां तुजीं उतरां. आमच्या काळजांक घटाय दी, आमच्या काळजांक पिकोवणी दी. उलय सुमिया तुजो चाकर आयकता. सर्वेस्पोर तुमचे सव्यास मार्कू प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. नव्यान लोकांक आपोवन जेजून सांगलें, सगळीं तुमी म्हजें आयकात आनी समजून घेयात. मनशा भायलें कितेंच ताचे भितर वचून ताका मेळो करीतशें ना, पूण मनशा भितरल्यो वस्तू भायर सरून येतात त्योच मनशाक मेळो करतात. ज्या कोणाक आयकूंक कान आसात ताणें आयकुचें. आनी लोकांक सांडून घरान भितर येतच ताच्या शिसांनी ह्या वेपारी विशीं ताचे कडेन विचारलें. आनी ताणें तांकां म्हळें, तुमी इतले गिन्यान नासुल्ले मू? भायलें कितेंच मनशा भितर वचून ताका मेळो करीतशें ना. तें तांच्या काळजान रिगोना, तें पोटान वेता आनी शेकी भायर पायकिड्यान पडटा म्हूण तुमी समजनात. अशें ताणें सगलें खाण नितोड म्हूण उक्तेपणी सांगलें. आनी ताणें म्हणलें, मनशा भितरल्यो भायर सरतात त्योच वस्तू मनशाक मेळो करतात. भितर जावन मनशाच्या काळजांतलें भायर सरता तें हें: वायट चिंतना, पोजोडपण, चोरयो, खून, परदुवार, आपस्वार्थ, खोटेपण, फटकीरपणां, कामचार, निड्डुकाय, देवनिंदा, गर्व, मुर्खेपण. ह्यो सगल्यो वायट वस्तू भितर जावन येतात आनी मनशाक मेळो करतात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. जेजू तुजें उतर ह्या वेळार आमकां लागून आनीकूय आमच्या उतरांनी ह्या उतराचेर आमी नियाळ करिना. जेजू तुजें उतर आमकां लाभय, आमकां बेगूय, आमकां समजाय. जेजू आनी कितें मागचें आमी नकळो. आमी कितलीं उतरां उलयल्यार ती पावची ना, देखून फकत तुका आमी पळयता. फकत तुजेशी आमच्या सगल्या प्रश्नांक जाप आसा. फकत तुजेशी दुनिया आमच्या सगल्या कश्टांक सुसेग आसा. फकत तुजेशीच दुनिया आमकां शांती आसा. आनीक एक पावटी ह्या सगल्या लोकांक तुर्की, सिरिया ह्या वाठारांत हे भुंयकांपीन कश्टवतल्यांक, मरून गेल्ल्यांक
तांकां साल्वार करूंक वावर करतल्यांक, तांचे पासत मागतल्यांक, तांचे पासत आपलो आदार पाठयतल्यांक सगल्यांक दुनिया तुज्या हातान आमी घालता. कितें मागचें आमी नकळो, देखून तूं तुज्या हातान घे. यू बी इन कंट्रोल लॉर्ड. युक्रेन ह्या देशाक थंयसर कश्टवतल्यांकूय तुज्या हातान घालता. कशे भाशेन ह्या झुजाचें तुवें समाधान करचें तें तूं पळयचें. आमी उलो मारता तुका. आमचेच भोंवतणी जें वायट घडटा, आमच्या काळजांतलें भायर सरून जें आमी वायट करता, आमची आशा, आमची निगडुकाय, देव निंदा, पसवडपण, सगळे तरेचे वायट जे आमच्या काळजांतले भायर सरता, दुनिया तूं नितळ कर, निर्मळ कर. आमकां ह्या वायटांतले निवार वाठाय. तुजो आशिर्वाद घेवंक आमी रावता जेसू. तुज्या आशिर्वादान आमकां भर. सगळी आमची मागणी तुका थावी. आमचें मन, आमचें काळीज दुनिया तुका उक्तें जावं. दिमेर रावन ह्या वेळार तुजो आशिर्वाद घेवंक आमी तयार जाता. आमचे हात आमच्या मुखार उक्ते करता. तूं दुनिया आमकां दी. तुजी सासाय, तुजी शांती. आमच्या बाबा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो निराश आमकां दी. आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगस. आनी आमकां तारणें पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी. आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगस. आनी आमकां तारणें पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी. आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगस. आनी आमकां तारणें पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. W3 हें गीत आमी गायतले. देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयतासा. देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयतासा. सुखी भूंय उदकाक रावता. दिसभरी म्हजो ओठो ताणेला तुका देवा. म्हजी कूड तुका देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयतासा. देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयतासा. पवित्र जाग्यार तुज्या मोगाच्या देवा म्हज्या. दी म्हाका तुजें दर्शन.
काळीज मोचे आशेत देवा मोच्या देवा तुझी वाट पळोयत आसा देवा मोच्या देवा तुझी वाट पळोयत आसा तुझ पोटी आनी मोहिमा रावता पोल्यो भोगू तुझो मोग जिवा पोरो हांवेता मोच्या देवा देवा मोच्या देवा तुझी वाट पळोयत आसा देवा मोच्या देवा तुझी वाट पळोयत आसा सुदैव जावं देव सदो जावं देव सुदैव जावं देवाचें भोव पवित्र नांव सदो जावं देवाचें भोव पवित्र नांव सुदैव जावं जेजू नीज देव आनी नीज मनीस सदो जावं जेजू नीज देव आनी नीज मनीस सुदैव जावं जेजूचें नांव सदो जावं जेजूचें नांव सुदैव जावं जेजूचें भोव पवित्र काळीज सदो जावं जेजूचें भोव पवित्र काळीज सुदैव जावं जेजूचें भोव अमोलीक रोगत सदो जावं जेजूचें भोव बरीक रगत सुदैव जावं जेजू भोव पवित्र आनी साक्रामेंतान आल्तारावेल्या सुदैव जावं जेजू भोव पवित्र आनी साक्रामेंतान आल्तावेल्या सुदैव जावं देव आत्मो सान बुजवंडार सदैव जावं देव आत्मो सान बुजवंडार सुदैव जावं देवाची माय भोव भाग्योंत आंकवार मारी सदैव जावं देवाची माय भोव भागवत आंकवार मारी सुदैव जावं मारयेचो पवित्र आनी खोतावीन गर्भ संभव सदैव जावं मारेचो पवित्र आनी कोतावीन गोर संभव सुदैव जावं मारयेचें अनंतवंत कुडी आत्म्या सयत स्वर्गावरण सुदैव जावं मारयेचें अनंतवंत कुडी आत्म्या सयत स्वर्गावरण सुदैव जावं मारयेचें नांव ती आंकवार आनी माय सदैव जावं मारेचें नांव ती आंकवार आनी माय सुदैव जावं भाग्योन जुजे मारयेचो भोव निर्मळ पोती सदैव जावं भागवत जुजे मारेचो भोव निर्मळ पोती सुदैव जावं देव ताच्या बोडव्या आनी भक्तां थंय सदैव जावं देव ताच्या पडव्या आनी भक्तां थंय देवा मोच्या देवा तुझी वाट पळोयत आसा देवा मोच्या देवा तुझी